नमस्कार. आयज सकाळ फुडें पेडणे वाठारांत पावस पडले आनी जुनसवाडा मांद्रे हांगा हरमल ते मांद्रे ह्या रोडा वयतना जुनसवाडा हांगा पाणी सांठवलेलें आनी स्टोर जाल्लें. खंय तरी वचपाक ताका वाट नाशिल्लें. सगळे गटार क्लीन करपाक आयिल्ले, पण खंय तरी काही जाग्यार मातशें ब्लॉकेज आसल्या कारणान पाणी राविल्लें. जेन्ना हे व्हिडिओ व्हायरल जाल्या उपरांत स्थानीक आमदार जीत आरोलकर हांच्यांनी ताबडतोब तांच्यांनी एक्शन घेतलें आनी थंयसर जेसीबी धाडून आनी वर्कर्सांक लावन ताबडतोब जे उदक थंय स्टोर जाल्लें, खंय तरी उदक वचपाक तांच्यांनी वाट केल्ली आसा. आनी एकंदर जे मांद्रे जुनसवाडा हांगा जो पाण्याचो जो समस्या आशिल्ली, म्हणजे वॉटर स्टोर जातालें, खंय तरी ताबडतोब सॉल्व करपाक आयलें. खंय तरी स्थानीक आमदारान पुढाकार घेवन ताबडतोब जे तांकां कळ्ळें, कळ्ळ्या उपरांत सोमतेच तांणी एक्शन घेवन हे जे प्रॉब्लम आशिल्ले लोकलांचे, तेणी सॉल्व केल्लेले आमकां सद्या दिसपाक येता. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगीमनी.